बोमुगच्या इष्टनो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेल इतिहासक. तुमकां सुमेस्तां सर्व कर्मेल इतिहासकांच्या नावे आईच्या नियाळाक स्वागत. सद्याकाळच्या 21व्या हप्त्याचो बुधवार. तर आता आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर मुखारून वया. सा पावलोन तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 2 वळी 9 तावन 13 पर्यंत. भाव भयणीनो, आमचे वावंटीचो आनी मिनतेचो तुमकां उगडास आसतलो. तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगडतना तुमचे मदल्या कोणाकच आमी एक वजें जायनये म्हणून दीस रात आमी काम करन आसल्याव. तुमकां इदलूचो हांवें ह्या पत्रा विशींत प्रस्तावीक चिंतना वा विवर दिला. हें पत्र कोणे बरयल्लें, कित्याक बरयल्लें, केदाळा बरयल्लें म्हणून. आनी त्या संदर्भार हांवें तुमकां सांगलें की सोमाराच्या दिसा तेसलोनिकांत जी येतलो लोक जेजू आत्तां येता मागीर येता, आत्तां येता मागीर येता म्हणून जेजूच्या येण्याक राखून रावलो. आनी अशें राखून रावच्या वेळार आमी काम करचें कित्याक, आमी वावंट करचें कित्याक, जेजू आत्तां येता न्ही म्हणून आळसायेन भरिल्लो हेरांच्या गुस्तार जी येतालो. ह्या संदर्भार तांचे थंय आसली ही सूख समजून काडून उडोवचे खातीर सा पावलो तांकां ताच्या वावराचो विवर दिता. तो म्हणटा पळया, आमी तुमचे सांगात आसतना आमी कोणाकच एक वजें जायनये म्हणून दीस रात काम करनासले. आमी कोणाच्या गुस्तार जिवना. आमी थंयसर आसतना आमी कोणाकी वजें जावना. आमी सुवार्ता परगट करतल्यां वय, आमी मिशनरी जावन आयिल्ल्यां वय, पूण तुमकां आमी वजें जावना. बदलाक आमचो खर्च आमीच पळयल्लो आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आमीच वावर करन जोडिल्लो आसा. तर तुमी आळसायेन भरचे न्ही, बदलाक गांभीर्न काम करन तुमचो दिसपडतो ग्रास तुमी जोडूंक जाय म्हणून आपणाच्याच जिणयेची देख तांचे मुखार दवरून तो तांकां आपोवणें दिता. हाचे तावन आमी कसलें लिसांव शिकयत. मुखार वाचता. तुमी बावार्थी जाल्या उपरांत तुमचे थंय आमची साल इतली नितळ, नितिवंत आनी आक्षेपावीण जावन आसली म्हणल्याक तुमींच साक्ष. देवी हाका साक्ष. आपल्या राजाक आनी महिमेक तुमकां आपयत्या त्या देवाक फावो जाल्ली जिणी तुमी जिये सारकें एक बापूय आपल्या भुरग्यांतय चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूद सांगली आनी उत्तेजन दिलें आनी बेस्तावन पर्यंत सांगलें आसा. हें तुमी जाणात. पळया, एक आवय बापूय भुरग्याक समजोनी दित आसतना वा एका भुरग्यान चूक केल्ल्या वेळार त्या भुरग्याक तिदवूंचे प्रयत्न करता. तिदवीत आसतना
ती आवय बापूय कितें करतात, पयले त्या भुरग्याक बूद बाळ सांगतात, त्या उपरांत बरें करूंक उत्तेजन दितात, आणि हे ऐकनात जाल्यार उपरांत बेस्टायतात. तेंच हांगा सांपवलो म्हणटा, एक बापूय आपल्या भुरग्यांतय चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूद सांगली, उत्तेजन दिलें आनी बेस्टावन पर्यंत सांगल्लें आसा. म्हणटना थेसलोनिकेच्या लोकांतय सांपावलूक आसलो मोग, काळजी कितले म्हणून आमकां हांगासर कळटा. हांव मुखारून वाचता. देवाक कळनासतना अर्गां दिवंक आनी एक कारण आमकां आसा. आमचे तावनू देवाची सुवार्थ तुमी आयकल्ले वेळार मनशांचे उतर कशें तुमी ती मानून घेवंक ना. बगार, देवाचें उतर कशें तर तें खरेंच ताचें आनी तोचो भावार्थ्यामध्ये आपलो वावर चलयता. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भोवन न्ही भयणीनो, पाऊल थेसलोनिका घरामध्ये असताना कशें ताणें देवाचें उतर परगटलें म्हणून आईच्या वाचपांत आमकां तो सांगा लागलो. येदळूच हांवें तुमकां विवर दिल्ले प्रमाणे एक बापूय आपल्या भुरग्यांतय चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूद सांगली, उत्तेजन दिलें आनी बेस्टावन पर्यंत सांगल्लें आसा. सुवार्ता परगटणारांक एक वर्ती देख हांगासर आसा. आता या देखी भायर सांताच्या एका जिवितांत घडलेलें घडीत तुमचे मुखार दवरनो आयचो संदेश सोंपो करूंक प्रयत्न करता. ऑगस्टच्या 20 आनी 8 तारखेर आमी सान आगोस्तिनाचें फेस्त संभ्रमता वा स्मरण करता. आता ताका देवाचें उतर कशें प्राप्त जालें. आज आमी समजून घेतलेले प्रमाणे थेसलोनिका घरांक देवाचें उतर पाऊल मुखांतर प्राप्त जालें आनी तें प्राप्त जाल्ल्या वेळार तांणी तें मनशाचें उतर म्हूण लेगूंक ना, बगार देवाचें उतर कशें म्हूण मानून घेतलें आनी हाचे मुखांतर तांकां देवाची वळख मेळ्ळी. तर आगोस्तिनाक देवाचें उतर कशें मेळ्ळें ताका तें आनी एका क्रिस्तावा मुखांतर मेळ्ळें. आगोस्तीन मिलानाक आयलो, इटलीच्या मिलान म्हणल्या शहराक. थंय तो रेटोरीक म्हणसो एक पाठ शिकयतालो. कशें आमच्या भुरग्यांक गणिता, विज्ञाना, समाजा, इंग्लीश, कन्नडा म्हणून विविध विशय शिकोवंक आसा गे, तशेंच रेटरीक म्हणसोय एक विशय प्रत्येक जावन कशें उलोवचें, कशें आपणाचो वाद मांडचो त्या विशय. आता ह्या वेळार ताका थंयसर आम्ब्रोजाची खबर आयकूंक मेळटा. कोण आम्ब्रोजो? मिलानाचो बिस्प सा आम्ब्रोज. तुमचो लोक
या बिस्पाचो जायतो मोग करतालो. बिस्पाचेर तांकां अभिमान आसलो, गौरव आसलो. आणि हे सर्व पळयल्ल्या आगोस्तिनातय ह्या बिस्पाक मेळजे, ह्या बिस्पाचो शर्माव आयकजे म्हणून एका रितीची आशा उर्बा उपजली. खंयसर बिस्प आंब्रोजो शिकोवन दितालो थंयसर वचून ताका आयकुनचे प्रयत्न आगोस्तीन करतालो. पूण आगोस्तिनाक केवल हाचे शर्माव आयकल्यार पावनातले, ताच्या की सडीत तो आशेतालो. कितें तें? आंब्रोजो आनी आगोस्तीन एकामेका इश्ट जातात. जायती प्रायेचो तफावत तांच्या मध्ये आसलो जाल्यार ते एकामेकाक इश्ट जातात. आणि ह्या संदर्भार बिस्प आंब्रोजो या आगोस्तिनाक आपणाचो पूत कशें घेता, कशें कोंबी आपणाच्या पिलांक आपणाच्या पाकट्या भितर आरायतागे, थंयसर तांकां भद्रती आनी ऊब दितागे, तशें या आंब्रोजान आगोस्तिनाक आपणाच्या पाकट्या भितर घेतलें, आपणाच्या पाक्या भितर घेतलें. आणि आगोस्तिनाक देवाची वळख, देवाचो संदेश ताणें दिलो. आणि ह्या संदर्भार आगोस्तिनाच्या काळजा बोवारी आसलो तो दोरो सवकास कोसलून पडटा. आणि उपरांत तो म्हणटा, I began to love him at first, not as a teacher of the truth, but simply as a man who was kind and generous to me. हांवें बिस्प आंब्रोजाचो मोग करूंक सुरू केलें, न्हय एक तो मेस्त्री म्हणो वा एक वडील म्हणो, बदलाक तो एक बरो मनीस. तो दयाळायेन भरला, मात्र न्ही तो एक उदारी मनीस. ताचे थंय आसली दयाळाय, ताचे थंय आसलो मोग, ताचे थंय आसली मोवाळाय आनी ताचे थंय आसलें उदारपण म्हाका ताचे थंय चड आनी चड प्रेरीत करूंक लागलें. आनी हांवें ताचो मोग केलो. वय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, आंब्रोजाचो शर्माव न्ही, बगार ताणें दाखयल्लो मोग आगोस्तिनाच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक लागलो. आगोस्तिनाक आंब्रोजो एक देवाचें जिवें उतर जालें. आगोस्तिनाक बिस्प आंब्रोजो देवाचें एक जिवें उतर जाल्लो. तशेंच मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, थेसलोनिकांक देवाचें उतर परगट केल्ल्या पाऊलून, सिल्वानुसान आनी तिमोथीन न्हय मात्र तांच्या उतरांनी तांकां सुवार्ता परगट केल्ली, बगार तांच्या करण्यांनी सयत. लोकांक तांणी दिल्लो मोग, सुवार्ता परगट करचे थंय तांणी दाखयल्लें प्रामाणीकपण आनी लोकां मदीं जियेत आसतना दिसपडतो ग्रास सोडून वा दिसपडतें काम करून तांणी जोडिल्लो तो ग्रास वा तांणी काडिल्ली वावंट ह्या थेसलोनिकांक एक प्रेरण जाता, एक आदर्श जाता. आनी ह्या मुखांतर ती क्रिस्ताक वेंगतात.
वय मुगाळ भोवन बडिनो देवाचें उतर सुवार्ता कितें म्हणून आमच्या करण्यांनी आमी दाखोवन दिवंक जाय. ह्या दिशेन सांपावलो आमकां एक आदर्श. आमच्या दिसपडत्या जिविताच्या करण्या मुखांतर देवाचें उतर कितें आनी कशें म्हणून आमी दाखोवन दिवंक सकस. हें कशें साध्य जाता? तुमच्यात भावार्थाचो एक अनुभव तुमी मोती काडा. तुमकां कोणे मुनी आपणाच्या पाकट्या भितर घेतिल्लें आसा गी? प्रत्येक जावन तुमी भावार्थांत दंडळलेल्या वेळार वा घुसपडलेल्या वेळार वा खंयच्या एक समस्याक शिरकल्ल्या वेळार मुखार कितें म्हणून कळनातिल्ल्या वेळार कोणे मुनी तुमकां तांच्या पाक्या भितर घेतिल्लें आसा गी? तुमकां ताचो मोग, ताची दयाळाय, ताची समजणी दाखयल्ली आसा गी? खंडीत जावन एक ना एक मनीस आसतलोच तुमकां देवाची दयाळाय, देवाचो मोग, देवाची समजणी दाखोवन दिल्लो. आनी ह्या व्यक्ती मुखांतर देवाचो अनुभव म्हळ्यार कितें, देवाक जियोवचें, देवा खातीर जियोवचें कितें म्हणून देवान तुमकां त्या व्यक्ती मुखांतर दाखोवन दिलां सोंपलो. ताचे मागणें, त्या व्यक्तीन तुमचे तें चल्ली रीत, हें सकड तुमकां जिवितांत बदलावन हाडूंक सकलां जावंक उडास करा तसलीं घडयता. ही निदर्शनां मुगाळ भोवन निबडनो आमी एक जिवंत देवाचें उतर जावंक प्रेरण जावंक जाय. कशें आमकां तांच्या करण्या मुखांतर देवाचें उतर प्राप्त केलां गे, तशें आमी आमच्या करण्या मुखांतर हेरांक एक जिवें देवाचें उतर जावंक आसा. तर व्हडल्या व्हडल्या गणितांक वचचें म्हणना, व्हडल्या व्हडल्या गणितां खातीर तुमी राखोन रावचें म्हणना. ल्हान ल्हान गणितांनी कशें तुमी आनी एकल्याक जिवंत देवाचें उतर जावचें म्हूण सोदून काडूंक प्रयत्न करा आनी त्या दिशेन मेटां काडा. एक ल्हानशी करणी सयत एका व्यक्तीचें काळीज बदलूंक शकता, हें मोतीन तुमी दवरचें. भोवन निबडिनो आयच्या कीर्तनांत कीर्तनगार म्हणटा की आमी देवातावन खंयसरी पयस वेचे बरी ना. श्लोक असो आसा, सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. तपासणी म्हळ्यार टेस्ट, परीक्षा. धाकट्यार लागीं गेल्ल्या वेळार तो आमकां तपासणी करता, टेस्ट करता आनी खंय कसली पिडा आसा म्हणून तो समजूंक प्रयत्न करता. तशेंच मुगाळ भोवन निबडिनो देव आनी त्या देवाच्या आसनेतावन आमी फळाफळ घेवंक साध्य ना. आनी जर आमी देवाक सोदता तो आमकां सगळ्यांनी अनुभव करूंक मेळटा. तर आमच्या परिस्थितींनी, आमच्या
घडितांनी आमच्या भोवारी आमच्या व्यक्तींनी देवाचें अस्तित्व अनुभव करून मुखार सरया हे कीर्तन मागता आसता. श्लोक. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. तुज्या आत्म्या लागसो खंय म्हूण पयस सरून वचूं, तुज्या मुखामोळांतावन खंय म्हूण फोळण धांवूं. सर्गार सोडून वचून जाल्यार थंय तूं आसाय, पातळांत वचून निधन जाल्यार थंय तूं आसाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. आरुणाचे पाकटे लावन उदेंती कुशीन उबोन वचून सागोराचे पेले तडीर बिडार करूं जाल्यार थंय पर्यांत तुजो हात म्हाका चलयता, तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. काळोख म्हाका लिपोवन व्हरूं, म्हजे भोंवतीचो उजवाड अंधकार जावं. अशें हांव म्हणन तरी तो काळोख तुका काळोख न्हय, रात लेगून तुका दिसा बरें प्रकाशीत जावन आसा. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, सर्व आवयांक सा मोनिकाच्या फेस्ताचे सुभाशय. मोनिका सर आवयांची पात्रोन. तांतल्या तांतू खंयच्या आवयक आपणाच्या भुरग्या वरवीं जायते कश्ट सोसूंक मेळटात तसल्या पासून. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन विनोद ब्रायन फर्नांडीस कुलशेखर मंगळूर टावन, फ्रीडा सेरा निड्डोडी मंगळूर टावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन जॉन क्रास्ता बेंदूर मंगळूर टावन हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोवो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तान एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.